도사자 올라서니 소모로 약속이 아미 장마대서와 나가서 선악사 바다나 말씀 Alleluia, Alleluia, Ore por Cordeiro. Alleluia, Alleluia, Ore por Cordeiro. Calquia patkia sausarachi Marilo udrunailo Romanik bona zosurya Somichi zutaro kamso Alleluia, Alleluia Orie por Cordeiro Alleluia, Alleluia Marie por Cordeiro Papaci, ani putaci, ani povitatmiaci navi. Amen. Amcia somia Jesu Christa ci curpa devacomu. Ani povitatmiaco ekvo, tum ci soveasu. Tum ci soveasu. मारये भाशेन पवित्र आत्म्यान मिशनरां कोशी आमकां मागतात तेन्ना जेजूचे सोडवणेचे आमी गोवाय जावन आसा आयचो फेस्ताचो विशय मारिया सोडवणेचो वावर सुरू करता जाल्यार जेजू आपल्या जल्मा मोन्ना आनी पुनर्जीवनपणान सोडवणेचो वावर साकार करता मारिया बापाच्या उल्याक पळय म्हणून देवान फर्मायलोलें मिसांव ती फुडें व्हरता देवाचें मिसांव खान मारतली जाल्यार वचूनय त्रास विरांत मोरोन एक उतरांत खुरीस आमकां मेळटा सोडवणीचे आमी गोवाय जातले जाल्यार खुरीस आमी आपणावंक जाय बाप्तिसा वरवीं पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां मागल्यांत तर ह्या पवित्र आत्म्याच्या बोलान जेजूक स्वतान काळजिलारपणान एकचारान देव भिरांतीन आनी मोगान ताचे सोडवणीचे गोवाय जावं ह्या मिसान बोल मागतना फिलेनीचे आख्खे फिरगूज धिरादीक जेजूचे मिशिनार जावं आनी सोडवणीचे वावरांत मिसोल जावंक आमकां बोल मागुया आयच्या ह्या मिसाची मांदावळ करतात नावेती मायना मानशेर कोलबाट आनी फुर्तावाडो फ्रँकलिन फेर्नांडीस आपलो वाडदीस समरमता ताचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया आनी सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन पवित्र आत्म्याचे माखणेंत आमी मिशनार आनी हेका लागून आमी सोडवणेचे गोवाय जेजूचे रायज मोगाच्या भाव भयणांनो हाचेर आमचो नियाळ खेरीत भाशेन कोण तरेन पवित्र आत्मो घेतल्या उपरांत आमी धिरादीक वावराडी कशे जेजूचे सोडवणेचे विटनस संदेशकार कशे आमी पावोंक जाय हें आमकां आयचें वाचपा तसो सेवा धर्म एक खेरीत भाशेन उगडास करता ही कल्पना मनान घेवन आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तेन्ना हें बलिदान आमकां फायद्याचें जावचे खातीर उपकारतलें जावचे खातीर आमी चुकल्यांत म्हूण ओळखून घेवया आनी खालत्या काळजान दूख धरून सुकलीं बरोबर एका ताळ्यान म्हणुया हांव पातकी सोड पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध
ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मळे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutku, kakutku. Somia kakutku, kakutku. Krista kakutku, Krista kakutku, Somia kakutku, kakutku. देवाक दिनवासुया कुशलकायेन आमी मोहिमा गावया. Moima deva, kusurgi. Moima deva, kusurgi. Ani shanti dachaisa samsari, ani shanti dachaisa samsari. Moima deva, kusurgi. Moima deva, kusurgi. Sarvesvara deva, sarvicharaya, sarvadveda, deva baba. Moima deva, kusurgi. Moima deva, kusurgi. Ami tuka namaskar kota, ami tuka invasa, tuja durvoi baba basa, ami tuka makata. Moima deva, kusurgi. Moima deva, kusurgi. Somia Jesu Krista, Bapacha eklas puta. Somia deva cheshili, tu samsaraचे पाप काट. आमची काकूतku तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवा, कुsurgi. Moima deva, kusurgi. Ita powidat mea sagati, Deu bapace moime, Jesu Christa, eclosu povi, eclosu Israel, eclosu por Israel,
Ecloso povim, ecloso His word, ecloso por His word. Amen. Ratuja, takut Saradeva, ami boosok burgi tuji, dekunajcia disa tuja potaci avojcov gras kortana. तिचे विणवणेन आमचे असोकतायेन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतल्यान आमकां सुटकोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवो चलयता सासनाच्या सासना. Amen. मुन्याच्या पुस्तका वेले वाचप. एक शुगुनी ओस्तरी कोणाक मेळत मोत्या परस व्हरते तिचें मोल. तिच्या पोतीचे कालीस तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो सगल्या तिच्या जिवितांत. ताका नुकसान न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लोव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेनोयतीन विणता. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची काडी. गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फटकिरी आनी स्वरुपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भक्ती करता ते ओस्तरेक वाखाणी फावो. तिच्या हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शारांच्या दारवंट्याशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाखाणी करून दिवं. देवाचे उतोर्ये. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गायनांनी जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. Mai moga maka sodo sorvespora. Sorvespora haंव तुका शेवणा येता म्हाका कधीच लोचे घालू नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवाड मोचे विनोडें कांदी बेगोबेग म्हाका सोडूंक ये. माय मोगा म्हाका सोडून सर्वेस्परा. तूं मोचे कडोन तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं मोचे कडोन खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय म्हाका वाटाक. माय मोगान म्हाका सोडून सर्वेस्परा. चोरया मोदल्या जालांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा
विश्वासी देवा माही मोगान म्हाका सोडून सर्वेस पोरा पूण हांव सर्वेस पोरा तुजेर पातयोन आसा तूच म्हजो देव होच म्हज्या काळजाचो उल्हास तुज्या हातान आसा म्हजें जिवीत म्हाका पिडा पिडीतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार माई मोगान म्हाका सोडून सर्वेस पोरा तुजी भोक्ती कोतोल्या तुवें निर्मिलें तुका शरणा येतोल्या तुवें फावो केलें केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस पोरा सगल्या मनशाच्या दोळ्या मुखार माई मोगान म्हाका सोडून सर्वेस पोरा धर्मदुताच्या इतिहासावेले वाचप ते सगळे जमलेले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें सौम्या इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक येताय जेजून तांकां जबाब दिलो बापान आपले पोदवेन नेमलेले काल आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलें ना पूण तुमचेर देंवतल्या पवित्र आत्म्याचें बल तुमी घेतल्यात आनी जेरुसल्यांत सगल्या जुद्यांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमांचेर पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात हे सांगले उपरांत ते पळयतात आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो तो सोडटाना आपले दोळे स्वर्गाक लावन ते थंय आसले अवचीत दोग मनीस धवी आंगरस्त्रां घालून दिसांक दिसती पडले आनी ताणें म्हणलें गालिलियाच्या मनशांनो तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात हो तुमचो मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो देवाचे उतरये देवाचे बोल उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया Soy sorves porra, soy sorves porra. Utramo de utočive, deva tuđa pustokate. Meljoka caca kojčele, novja živote počele. Soy sorves porra, soy sorves porra. Sorves potum ce sofeasu. Tumce soveasu. Luca pormone, Jesu Christa ce subortoman. Mój matka somia. तो नाझारेत आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आनी आपले सवये प्रमाणे सोनवारा दिसा देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो इसायास बाकणाराचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें
ताणें म्हाका अभिषेक केला देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नोदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचे मजतीचे वरस कोडीत करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून ताणें सेवका कडेन परत दिलें आनी बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Wakani tuka Krista. मोखाल बाबा भयणानो, मारये भाशेन पवित्र आत्म्याचे माखणेंत आमी मिशनार जातात आनी जेजूचे गोवाय हो विशय आयच्या दिसाक हे परबे समयार मारयेच्या आमी घेतला. थोडीं वर्सां फाटीं जेन्ना आमच्या गोंयांत मायनिंगाचो खूब बोबाळ चलतालो, थंयसर लोकां वांगडा आमी वावर करताले तेन्ना एके रातीक सुमार 25 जाणांक अरेस्ट केले. आनी थंयसर अरेस्ट केल्या उपरांत तांकां बेल घेवपा खातीर आमी सुमार 6 जाण आदवोगादाशी गेलेत. आनी एकलोय आदवोगाद बेल दिवपाक राजी ना जालो. वेगवेगळीं कारणां दिवन आमकां पयसायले. मागीर आनेकल्या आदवोगादाशी गेले आनी खरें म्हळ्यार ताचेशीच आमी पयले वचपाचे आसले. तो नासलो देखून आमी दुसऱ्याशी गेले आनी ताचेशी गेले तेन्ना ताणें रोखडेंच तांचें बेल एप्लिकेशन तयार केलें. तांकां बेल घेवपा खातीर सगळी खटपट केली आनी रोखडेंच करून दिलें. आनी म्हाका भाव भयणानो, खूब दिसां उपरांत ताचे लागीं हांव उलयतालो तेन्ना ह्या आदवोगादा लागीं हांवें विचारलें ताका, दुसऱ्यांनी कित्याक घेवंक ना आमची? तो म्हणूंक लागलो, आपूण तुका मागीर सांगता. मागीर ताका विचारलें, तुवें कित्याक घेतली? ताणें म्हटलें, आपूण जेन्ना कोण मनीस आपणाशी येता आनी कसलें कारण तें पळयता, तितून हांव पयलें म्हजे मनांत कल्पना घुसतात ती, जेजू कितें करतलो आसलो असल्या वेळार? आदवोगाद. आनी पयलें चिंता, जेजू कितें करतलो आसलो असल्या वेळार? आनी ताका लागून म्हणूंक लागलो, आपूण ह्या प्रोफेशनान भितर सरला, एके खेरीत भाशेन जें वांकडें काळें खत जाल्लें आसा आदवोगादांक, तें थंयसर एक नवी दिशा दिसचे खातीर. आय लूक ॲट द क्रॉस अँड डिसायड माय केस. ह्या उतरांनी ताणें म्हाका आपलो जाबाब सोंपयलो. आपूण खुर्साक पळयता आनी आपूण म्हजे केसी घेता. प्रितीच्या भाव भयणानो, दिस इज अ विटनस ऑफ क्रायस्ट इन अ प्रोफेशन. आनी एक गोष्ट सांगता तुमकां. MBA केल्लो एकलो तरणाटो भुरगो सरकारी नोकरी ताका मेळ्ळी. एक उंचले पदवेचेर तो पावलो आनी सुमार 3 वर्सांनी हे नोकरेंतलो तो आपूण रिजायन जालो. म्हाका वेगळेंच दिसलें. हांव ताका वळखतालो. विचारलें ताका, वाय हॅव यू रिजायन? यू कूड हॅव डन सो मच फॉर पीपल. ही टोल्ड मी, I will continue doing for people. But if it interferes with my values, what I have learned in my religion, I will not continue doing in the position which I am. Another witness of a young person who could have looked at a career. कितले उंच जोटेर तो पावतलो आसलो, पूण ज्या जाग्याचेर रावन म्हजी व्हॅल्यूज आसात ते राखूंक म्हाका संदी मेळो ना, जाल्यार आपूण थंयसर कंटिन्यू करचो ना. बट आय वील कंटिन्यू वर्किंग फॉर पीपल. आनी खऱ्यांनीच म्हाका भाव भयणानो, आतां वेगळ्या भासांनी कितल्या NGOंक पयशे घेनासतना, कित्याक तो आनी दुसरें कन्सल्टन्सी करता, पयशे घेनासतना कितल्या NGOंक तो कन्सल्टन्सी करता फुकट. आनी हे भाशेन म्हणटा आपूण लोकांक पावता. म्हाका भाव भयणानो, another example of witness to Christ in this present society. प्रितीच्या भाव भयणानो,
फाटल्या दिसांनी पोतरांचेर तुमी सगळ्यांनी आयकलां, न्यूजाचेरूय बी येयलां, स्टॅन स्वामी, एक जेजुईत पाद्री, 83 or 84 इयर्सांचो, सरकारी अधिकाऱ्यांनी ताका नोवबायत, खऱ्यांनी नोवबायत, कसलेंच कारण नासतना अरेस्ट केला. आनी असल्या मजगती मोगाच्या भाव भयणांनो, तो कित्या खातीर ताका अरेस्ट केलो? कित्याक जे ट्रायबल एरियाज आसा आनी ट्रायबल्स आसा तांचे खातीर सुमार 4 दशके 4 decades ही कन्ज्युम्ड हिमसेल्फ. आपल्या भलायकेची कसलीच वासपूस करिनासतना ताणें ह्या गरीब मनशां खातीर तांचे हक जोडून घेवचे खातीर, तांचे हक माडयताले विशीं ताणें झुजून जायते बरेपण त्या लोकांक उत्पन्न केलें. हे सरकाराक दिसलें की अशेंच चालू उरलें जाल्यार आमच्यो मांडण्यो आमकां मुखार वचूंक मेळच्यो ना. त्या खातीर हो एक कांटो कसो थंयसरलो काडलो जाल्यार आमचें काम सादवतलें. A witness to Christ at a ripe age of 4 decades, what is the reward that he gets? प्रितीच्या भाव भयणांनो, witnessing Christ is not a bed of roses. Witnessing Christ is a walk across the thorns. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणांनो, आमकां किरीत भाशेन जेजूच्या मुल्यांक आमी लोबदून रावतले जाल्यार we won't have too many friends. We won't have too many admirers in the beginning. People will look at us in different eyes. लोक आमकां वांकडे नोदरेनूय पळोवंक लागतलो. हो कितें आपल्याच्या बरेपणा खातीर कितें करता आसतलो, आपणाक कितें मेळोवन घेवंक जाय देखून असो वावरता आसतलो. असली आमचेर घराणी उत्पन्न जातली. पूण आमी आमचे दोळे, वी हॅव टू कीप आवर आयज, दोळे आमचे क्रिस्ताचे खुर्सार उमकळटले जेजूचेर पळोवन आमी मुखार वचूंक जाय. वॉट डीड ही बेनिफीट बाय डायींग ऑन द क्रॉस? नथींग. लोकांनी ताका एके भाशेन पिसो म्हणलो. बापाची खबर सांगतना ताका वांकडे नोदरेन पळयलो. तो पातक्या बरोबर भोंवता, तो नायकिणी बरोबर तांकां मान दिता, हे भाशेन ताचेर घराणय घातली. पूण तो जाणासलो आपूण कितें करता पळय तो. His eyes were fixed on the plan of God, on the will of God. Our eyes have to be fixed on the cross of Jesus. मोगाच्या भाव भयणांनो, then our witness will not get distracted. Our witnessing power and witnessing ability will not get distracted. नाजाल्यार आमी आलतेलीं, आमी भियेतलीं, आमी कुशीन सोदतलीं. स्टॅन स्वामी इतके उत्तर पिरायेचेर पासून आल्लो ना आनी ताणें सरकाराक एक चॅलेंज दिलो. तुमी आपणाक दाखोवया कित्याक लागून तुमी अरेस्ट केला. कांयच तुमकां मेळो नासतना कित्याक लागून? मोगाच्या भाव भयणांनो, असल्या अखोंड मनशाची जो आदवोगादाचें प्रोफेशन करता, एक तरणाटो अखोंड आपले व्हॅल्यूज जे आसात क्रिस्ताचे ते सांबाळूंक वावरता, अखोंड तरेन हे उत्तर पिरायेर जेजूक गोवाय दिवंक वावरता. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, आयची वाचपां आमकां हें एक पाठिंबो दिता. इट गिव्स अस एन एनकरेजमेंट of how to move ahead. जेजू देव तेंपलांत भितर सरून सांगता आपणाचें कार्य कितें, कित्याक लागून आपूण आयला, कित्याक लागून आपूण अभिषेक केला आपणाक. जे लोकांक कुशीन दवरतात समाजांत तांचे खातीर हांव आयला. जी जुलमशाही चलता, जे कुड्ड्यांक आसा तांकां कुशीन दवरल्यात तांचे खातीर हांव आयला. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या क्रिस्ती जिवितान आमच्याच भितर सरून आमी एक माप मेजप करूंक जाय. वी हॅव टू इवॅल्युएट आवर क्रिस्टियन लायफ इंडिविज्युअली. आनी हें इवॅल्युएशन करपाक मोगाच्या भाव भयणांनो, वी हॅव ए यार्ड स्टीक. आमकां एक थर्मोमिटर आसा. आयचें हें शुभ वर्तमान. म्हज्या क्रिस्ती जिवितांत हांवें कितलो वेळ म्हज्या मागण्यांक सारला, हांवें कितलो वेळ म्हजी भक्ती वाडोवपाक वावुरला, माय डिवोशन इन माय पर्सनल लायफ. हांवें म्हज्या धर्माची ओळख घेवपा खातीर कितलो हांव वाचून गिरेस्त जावंक हांवें तजवीज केल्या. दीज आर इवॅल्युएशन पॉयंट्स फॉर आवर क्रिस्टियन लायफ टू बी अ विटनेस ऑफ क्रायस्ट. हांवें दुसऱ्या खातीर म्हजे जिविताचो वेळ कितलो दिला,
how much I have lived for the other, not only for myself and my family, which we have to do, आमी करूंकूच जाय, पूण दुसऱ्या खातीर हांवें म्हजो वेळ कितलो वापरला. म्हजेंच आसलेलें दुसऱ्यांक दिवपा खातीर म्हाका उणें करून हांवें कितलें वावुरलां. हाउ मच आय हॅव सॅक्रिफायस्ड फॉर द गूड ऑफ अदर्स. म्हाका भाव भयणांनो, हे भाशेन तरी आमच्या जिविताची आमी मोळावणी केली. हाउ मच आर वी विटनसींग टू क्रायस्ट वी विल बी एबल टू एक्सेस, वी विल बी एबल टू एसेस आवरसेल्व्स. This is not a test, not an exam. It is a reflection of how much I want to grow in holiness. म्हज्या भक्तीन देवाचे हांव कितलो वाडोवंक सोदता. हें म्हजो हुस्को. आनी ह्या हुस्क्यांत म्हाका भाव भयणांनो, this witnessing aspect of our Christian life has to be evaluated. नाजाल्यार आमी 40, 50, 70 वर्सांची क्रिस्तांवां जातलीं, पूण आमच्या जिविताची आमी मोळावणी करिनासतना उरतलीं आनी आमची मोळावणी जातली फकत शेवटाक. द लास्ट जजमेंट, नॉट लेट्स नॉट वेट फॉर द लास्ट जजमेंट. लेट अस कीप ऑन इवॅल्युएटिंग आवरसेल्व्स एवरी डे. जायते बागयोंत एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स म्हणून करतालेत आनी तांच्या बरोवपांनी आमकां थंयसर दिसून येता. कोण तरेन दिसा दिसपोटी सुमनाच्या सुमना आपल्याच जिविताची ते मोळावणी करतालेत आनी हे मोळावणेंतल्यान ते अदीक भक्तीपणान वाडूंक वावुरताले. असलींच भक्तीपणान वाडपाक म्हज्या भाव भयणांनो आमकां संद्यो आसात आनी ह्यो संद्यो आमी प्रत्येक मनशान आमच्या देवा उजेर बसून करूंक जाय. तेन्ना आमी आमकांच मेजूंक पावतल्या कितली आमी पवित्र आत्म्याची माखणी घेतल्या उपरांत बावतिस्मांत क्रिस्माच्या संस्कारांत कितली आमी देवाची धिरादीक विटनेसीस गोवाय जाल्यात. म्हाका भाव भयणांनो, एक परब आमकां एक संदी, एक गांवांक एक परब एक संदी आमच्या जिवितांत कितेंय वांकडें आसा तें नपयत करपाक. आनी आख्खें सुमानभर आमी 10 दीस सुमार आमी नियाळ करता वेगवेगळ्या विशयांचेर आनी ते विशय आमकां एक संदी म्हज्या जिवितांत भितर सरूंक, म्हज्या जिविताची एक मोळावणी करूंक, समजून घेवंक हांव खंयसर चुकलां, कितें म्हजें बरें आसा तें हांवें वाडोवंक, चुकलां तें काबार करूंक. आनी हे तरेन म्हज्या भाव भयणांनो, जेन्ना आमी जियेलीं जाल्यार आमचें क्रिस्ती जिवीत खरेंच गोवायकेचें जातलें. वेन वी आर फेस्ड वीथ डायलेमाज, दोनूय वाटांनी वचत जाल्यार खंयचें, हांव कितें सोदून काडटलो. म्हजें क्रिस्ताचें ध्येय म्हाका एक पॅरामिटर आसतलो. म्हजें क्रिस्ताचें ध्येय, व्हॅल्यूज ऑफ क्रायस्ट वील बी द पॅरामिटर्स बेस्ड ऑन वीच आय वील मेक अ डिसिजन. नाजाल्यार म्हाका कितें बरें पडटा तें करूंक मागतलो, क्रिस्ताक कुशीन दवरतलो, क्रिस्ताचो विटनस हांव जावचो ना, म्हजें बरेंपण पळयतलो. आनी हे तरेन आमी जियेलीं जाल्यार म्हाका भाव भयणांनो, खरेपणी आमी मारयेक मान दितले. कित्याक मारयेच्या जिवितांत आमी हेंच पळयना. तिणें एक स्पश्ट सांगलें काना गांवांत आपल्या थंयसर आसलेल्या लोकांक, तो सांगता तें करात. कित्याक तिणें आपल्या जिवितांत तो सांगता तेंच केलें आनी तो सांगता तें करून तिणें देवाची मांदावळ सगळी शार्ती पावयली. तो सांगता तेंच करून म्हाका भाव भयणांनो, आमी आमच्या जिवितांत देवान मांडलेली आसा ती मांदावळ शार्ती पावोवंक तो सांगता तें आयकुया आनी खरें धिरादीक ताचें गोवाय जावंक आमकां मिसाच्या ह्या बलिदानान ताची कृपा आनी बोळ मागुया. उबी रावया. आमी देवाक सोत मानता, जो आमकां आपलो गोवाय जावंक आपयता. ह्या देवाचेर आमी पातयेता म्हण आमचो भावार्थ उच्चारून सगळीं आमी एका ताळ्यान म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वयली कडवी समवलो, आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो,
स्वर्गात चडलो सोड पदवेता देवा बापाच्या स्वेक बसला बसला तुयतांची मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कातोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भक्षणे कुडीचें जीवनपण साचनाचें जिवीत आमेन. आमचे काळजांतले ओत्रेक आमची मागणी आमचे आवडे ह्या वेळार आमी बापाक उबारुया. विरगोस सोबेच्या मुनियारांनी आपले जिवीत देवाक मानतात तसे जिवूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलोले ओर्जेक देवाचेर बावार दवरून आपलें जिवीत जिवंक शिकोवंक आनी आपल्या पोरजीच्या भाव भयणांक मारये भाशेन पवित्र आत्म्यान भरून बरी मिशनरां जावन जेजूक गोवाय दिवंक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आवयच्या कुसवेन थावन ते मोरो पर्यान दर एका मनशाक फावो तो मान आनी ताच्यो नीज गरजो ताका मेळूंक आनी ताच्या जिविताचेर जे आड वेता तें बंद करूंक राजकारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांक स्वताचो उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आमची जायतीं भाव भयणां पिडेक वो कोरोना व्हायरस लागून दुयेंत आसात. ती बेगीनूच बरी जावंक आनी सोडपोस करतल्या वयसांनी ह्या मारेकार पिडेक बेगीनूच वाशीन सोडून काडूंक ह्या मिसांत मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या घरची पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी मुनगे आवय बापायन पवित्र सोबीची शिकवण घेवन आपले कुटुंब भावार्थान गोट करूंक आनी भावार्थाची फळां आपल्या कुटुंबान आनी पवित्र सोबेन दिवन मारये भाशेन बरे गोवाय जावंक मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आयज परब समोर पतल्या पिलिनीच्या समुदायांनी सदांच दुसऱ्याच्या हुस्क्यान भरलोले आनी खालतिकायेचें जिवीत जिवंक तशेंच जेजूच्या संबंदान वाडोवंक आमची भेटोवणी जेजू करूंक आनी ताका पळगोटूंक सदांच आयती जावंक मारये भाशेन पवित्र आत्म्यान मिशनरांक कोशीन जावन जेजूचे सोडवणेचे गोवाय जावंक मारिया सायबिनीची मोजत मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्यो आनिकूय गरजो आमी ओगेपणान देवा मुखार घालुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. प्रिती दोन बापा दोयीन आमकां आयकून घे. तुजी खालती चाकरां कशें आमी जियेतना सदांच तुजी मांदावळ पाळूंक आनी तुजे गोवाय आमी जावंक आमकां निर्मी. ही मागणी आमी करता क्रिस्तां आमच्या सम्या वरवीं. आमेन.
वारू पडलोया आमचे काळीजू पारू देवा काजा बेलोया ताचे आमोगा सारको आमचो मोगुबो पोया दुनिया तुझ्याच मोरेपणा आठवड्या सोर्यादाना जातली रोखडी आता आमकां जिवीत दिवची खावना पिवण्या आमचे दोगां तुबारू सोबेस परा पेटोया आमचे दोले उबारू देवा वारू पडोया आमचे काळीजू पारू देवा काजा बेलोया ताच्या मोगा सारको आमचो मोगुबो पोया म्हज्या बाबा भयणीनो हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदारार सर्वेस्वर मानून घेवं उबी रावया देवा आमच्या मोगाल बापा तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळ जावं पारुया आमी ती सर्वेस्वराचे वता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयोशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काणयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पियेदाद सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगट्टा आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी स्वर्गींचो सगळो दौलबार तुजी थोर महिमा वाखणटात तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povi, nol barato sorves porto, sorgani sohsar bola, tuja voi bova, o sorgito casoi sorves borace navi, yeta taka. Soy solgito soy बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यांनी सासणी कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gotpor gotuya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरतो, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगता. तुझ्या येराक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेर आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, बागेवन जुझे तिचो पोती, बागेवन धर्मदता आनी सोडकांनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगात, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगात, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां, तर ताच्याच उतरांनी बापाक उलो करून सगळे आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतनी आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सुरकींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतनी सुटय आनी सर्व आकांतांतनी वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे महाकातले, आमची काकूत काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे महाकातले, आमची काकूत काकूत कर. देवाची शिली
संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन दयाल देवा सगळी रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घटाय दी सोदपूस कोत्तोल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां हे मागणे आमी कोत्तां ह्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन प्रार्थूया सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणाराचे जेजूचें जिवान तुवें आमकां भरलें अंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन बसूया तुमकां सगळ्यांक एक कुशाल बरीत परब हांव म्हणटा हॅपी फीस्ट टू एवरी वन ऑफ यू आमी जाणा ही परब आमची मातशे दुसरे भाशेची आमच्यांनी वीश करूंक जायना फकत नमस्ते करून वीश करपाचें हांव देवाक दिनवासतां कित्याक ही आमकां परब करूंक फावो केलें देखून जायती त्रास आमकां पडले पूण देवाचेच कृपेन वो देवाचे येवजणेन ही आमकां 3 मिसां करूंक देवान फावो केली हे पासून देवाक आर्गां हांव थँक्यू म्हणटा फादर मेवरिकाक ह्या हेजी मिसाची भेट आमकां भेटयली आनी देवाची तर पळगुटल्या पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो तशेंच आमचे सांगिस्तांव राकेश बॉबी आनीक फोर्सू तशेंच फोर्सूक हांव दिनवासतां जायतो वावर ताणें केला गोंयचीन लायट्यो घालपाक मागीर फॅन म्हणलोले ते सारके केल्यात आनी दुसरोय वावर ह्या पासत ताका थँक्यू ह्या नोमेनाच्या दिसांनी फादर एन्थनी आनी फादर वेल्सन येवन आमकां देवाचे तोर पुरगुटलें हे पासत ताकाय थँक्यू म्हणटा तशेंच PPC वांगडी आनी समुदायाचे नोवेनाची लिटर्जी तयार केली ह्या पासत युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स आशिल्ले तांणी कुमन्यां वांटूंक आमकां आदार केलो हे पासत थँक्यू आनी कोयराचे आमकां वांगडी चड आमकां कोयराचे वांगडी मेळोना फकत 3च लिजेंडर डॉमिनीक आविला आनीक आल्सिना
तांकांय बी थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचो मास कम्युनिकेशन इन्चार्ज झेवियर आनीक एडमो तशेंच मारिया तांकां बी हांव दिनवासतां. आमकां स्नॅक्स तयार केले मारियान तशेंच हेलेन तांकांय थँक्यू. आनीक आयज डेकोरेट करपाक आदार दिला रोजी पियेदाद आनीक सायबिन्या तांकांय थँक्यू म्हणटा. दर मिसाक आमी जाणा आसता न्हू आमकां सॅनिटायज करपाक पडटा. सगळीं मांडावळ करची पडटा, कोदेलां घालची पडटात. तर आमचे PPCचो मॉडरेटर टॅरल आनी तशेंच दुसरे ताका आदार केला. हे सगळीं मांडावळ करपाक तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा. आनीक वॉलंटियर्स दर मीस जातकूच आमकां आदार करतात, हेल्प करूंक इगोज क्लीन करपाक सॅनिटायज करपाक तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा. कांय कॉलोन्यो फाल्यां आल्माचें फेस्त मीस सातोरांचेर आनी उपरांत आमच्या सिमितेरीन फोंड आसा तांचेर आमी आशिर्वाद घालतले. तशेंच येता त्या आयताराक जावन आसा क्रिस्तरायाची परब. आमकां भायल्यान आमच्या कंपाउंडान क्रिस्तरायाचो स्टॅच्यू आसा आनी वर्साच्या वर्साक आमची सुवय हांगा मीस करपाक. तर फुडल्या आयताराक एकूच मीस आसतलें सातोरांचेर आनी आमी सोशल डिस्टन्स धरून हे मीस आमी करतले भायर. तर उगडासरचो एकूच मीस फाल्यां आयताराक फुडल्या आयताराक सातोरांचेर. पंचायतीन कळीत करूंक गायलां की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हो प्रोग्राम जो आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंटान भायर काडला तो आमची पंचायत हातीन घेता. आनी भोव करून हें जावन आसा आमकां बाबडो आमी आमच्याच पांयांचेर उबे रावपाक. तुमी आतां पांयांचेर उबी आसात पूण कितें म्हणटा हांव तुमी जाणात लॉकडावनाक लागून जायते आमच्या बिजनसाचेर मार आयलेलो आसा. आमची बिजनसां बंद जाल्यांत वा आतां आमची कामां नात आमकां आनी हाका लागून ही स्कीम काडल्या. आनीक 27 ह्या म्हयन्याचे 3:30 वरांचेर आमच्या पंचायत हॉलान जायते ऑफिशियल्स येतले. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट, सोशल वेलफेअर, आर्ट एंड कल्चर, रुरल डेव्हलपमेंट आनी आमकां स्किम्स कितें आसात गव्हर्मेंटाच्यो त्यो ताचे विशीं उलयतले. तर मागता तुमी येवंक, दुसऱ्यांकूय तुमी सांगचें ह्या प्रोग्रामा विशीं. आनीक हे गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आसात त्यो ताचो आमी फायदो काडुया. तशेंच आमी चिंतलां आतां फुडाराक गुगल फॉर्म तयार करपाक. तुमी जाणात आमकां हे मातशे त्रास पडटा रजिस्ट्रेशन करपाक. कांय जाण निमाणे कडेन आमकां नांव दितात आनी मागीर स्वाद सोदतात भितर. तर तुमी जेन्ना गुगलाचे आमी तुमकां एक लिंक दितले आनी तुमीच तुमचें नांव बरोवपाचें. सो तुमी जाणा तुमी केन्ना बरयलां तें. आमची आतां इगोजीन कॅपेसिटी जाल्या सुमार 100च्या वयर जर तर तुमकां तुमी पावली जाल्यार तुमकां घोडे भायर रावपाचें पडटलें. भोव करून हांव सांगता कित्याक क्रिसमस लागीं येता. हाका लागून आमी बंदोबस्त करतले हांव कशे भाशेन क्रिसमसाची मीस करपाची. हाका लागून हे पयलींच आमी गुगल फॉर्म तयार करता. तुमीच तुमचीं नांवां बरोवचीं. कॅरल तुमचीं नांवां बरोवचो ना. तुमीच तुमच्या लिंक धाडटले हांव त्या आमच्या वेबसायटीचेर वचून तुमी नांवां बरोवचीं. आनी भाशेन कोण पयलो नांवां बरयता ताका पयलीं हांगासर स्वात मेळटली. निमाणे कडेन रावं नाकात. आदींच फुडें नांवां तुमचीं बरयात मिसाक. उबी रावया. Sorvespo तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुनियात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन जेवंक तुमकां धाडटा. देवाची देवाचे वडकार. आमी क्रिस्त प्रसाद 2 स्वातांचेर वांटले हांव. एक बायल्यान ते वाटेन आनी एक दुसरे वाटेन. वयर आसात आनी सायडीन आसात ती ते वाटेन वेची आनी आसा ती हे सायडीन.
तसोच आयज 5 वरांचेर एक प्रोग्राम आसतलो आमचोच गांवचो कसो फिल्म कांतारांची सांज 5 ते 6. सो तुमी ह्या प्रोग्रामांत वांटो घेवचो. तुमच्या मोबायलार लिंक येतली ऑनलायन प्रोग्राम. Mogaci suyo, tuyo, bawa boy mình betu kyo. Mogaci suyo, tuyo, bawa boy mình betu kyo. Kau satang cara kyo, chivit tam chebu. Moga Jesuyo, tuyo, bawa boy mình betu kyo. Câu tai tu chi đi, vô số nam ca har tu chi, so to tu so am ca đi, favor di li bolai ki. Câu tai tu chi đi, vô số nam ca har tu chi, so to tu so am ca đi, favor di li bolai ki. Mong con Jesuyo, tuyo, bawa boy mình betu kyo. Mong con Jesuyo, tuyo, bawa boy mình betu kyo. Kau satang cara kyo, chivit tam chebodu kyo. Mong con Jesuyo, tuyo, bawa boy mình betu kyo. Biển ta dài bên nam chi mai, tu am ka so ta dài, bat kan podu ta me sabru, tu am ka sani naka, tu am chi mai, tu am ka sa tu che toya, inam chi fakul, ta nam chi bagul. Bukam chini voi tuja uskiar gyon sodat skilu. Tuam chimai, tuam kaza tuje doya, kinam chifakul. Tanam chibagul, bukam chini voi tuja uskiar gyon sodat skilu.